आज आम्ही सगळे रितेश रवी नायक हाचो प्रचार करपाक सपना टावन हांगा आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा आनी हो जो ताजो प्रतिसाद पळयल्यार तुमकां कळटलें ज्या घरान आमी भितर सरतात बंगल्यान किंवा आनी सगळ्याक थंयच्यान आमी भायर सरतना त्या घरांतलो एक मनीस तांकां पळय स्पेशल आपयता तुमी आतां पळयलें पळय आपयता त्याच बरोबर तो मेळटना तो भायर येता आनी आमकां इल्ले दारा कडेन पर्यंत तो साथ दिता आनी हाजो इतलो एक अर्थ आसा की रितेश रवी नायक हो प्रचंड मतांनी आमचे बरोबर हातून निवडून येतलो आनी फोंड्या जो विकास जाचे ती स्वप्नान भितर स्वप्न ताजें आसा आनी मुखार व्हरपाचो तो सगळो साकार करतले। आयचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आमचे सिनियर कार्यकर्ते अनेक वर्सां म्हणजे जे काम करपाक उत्सूक आशिल्ले बरे नवे उर्बेन नवे जिद्दीन सगळे भायर सरिल्ले आसात आनी तुमी आत्तां पळयलां ते ज्या तरेन ते जाणटे कार्यकर्ते सगळे आमचे बरोबर आयल्यात 4 पावलां आमचे बरोबर चलतात म्हणजे तांकां तोच उत्साह आसा तोच जोश आसा आनी एक बरी अशी डबल इंजिनाच्या सरकारा भितर पूर्णपणे सपोर्ट करून निवडून हाडपाचे ध्येय घेवन आमी सगळे फुडें सरतात। भारतीय जनता पार्टीचा जय हो, भारत माता की जय।